देवस्थान समिती उत्सव समितीन जी रथयात्रेचें आयोजन केल्लें आसा ती 6 तारखेक ही रथयात्रा सुरू जाल्ली आसा आनी ती 27 तारीख मेरेन पुराय गोंय भोंवपाची आसा. 16 तारखेक बेरेस्तारा आमच्या मुरगांव तालुक्यांत ही रथयात्रा येवपाची आसा. त्या निमतान आयच्या ह्या परिशदेक आमच्या मदीं आसात ह्या रथोत्सव समितीचे खजिनदार शिक्षक नायक, तसेच आमच्या मुरगांव नगरपालिकेचे आदले नगराध्यक्ष आणि नगरसेवक दीपक नायक, तसेच आदले नगरसेवक नितीन चोपडेकर, आमचे आदले नगरसेवक आणि एक बरे आमचे फुडारी संजय बाब सातार्डेकर, तसेच सांकवाळे पंचायतीचे आदले सरपंच रमाकांत बाब बोरकर, फाटल्यान आसात आमचे अमय चोपडेकर आमचे नगरसेवक, तसेच आदले नगरसेविका बाय रिमा सोनुलेकर, तसंच हांव ह्या मुरगांव तालुक्याचो भंडारी समाजाचो अध्यक्ष. ह्याच्या सविस्तर ही रथयात्रा हेचें नियोजन आमी कशे तरेन केलां आनी हें सविस्तर सांगपा खातीर हांव विनंती करता आमचे आदले नगराध्यक्ष आनी दीपक नायक, जांचेर आमी ही जबाबदारी सगळी सोंपयल्ली आसा. ताजो रूट कसो आसतलो, तेजी तयारी कशी आसतली हे सविस्तरपणे हांव मागता दीपक नायक हाणें तें सांगचें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा जी 6 तारखेसून देव रुद्रेश्वराचो रथ सुरवात जाल्या सांखळेसून आनी तो आतां सगळ्या मतदारसंघान आख्ख्या गोंयभर भोंवपाचो आमी एक संकल्पना केल्लेली आसा आनी ती ऑलरेडी 6 तारखेक स्टार्ट जाल्लो आसा आनी आयज तो आमच्या म्हणजे पेडण्या, मांद्र्या, सांखळे, बिचोले, पेडण्या, मांद्र्या, शिवोले, म्हापसा, सालिगांव आनी आयज तो तिसवाडी ह्या भागांत भोंवता. आमकां सांगपाक ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो उद्देश इतलोच की 16 तारखेक हो रथ जो आमचो देव रुद्रेश्वराचो रथ आमच्या तालुक्यान येता आनी ह्या तालुक्यान 16 तारखेक येता सकाळचो. जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें बाब संतोष केरकरान की हो जो आमी रूट थरयला जो आमच्या जेन्ना मतदारसंघान येतलो तो पयलो आमकां कुठ्ठाळे आसतलो. कुठ्ठाळे आमी तेजें स्वागत करतले रथाचें सकाळचें 9 ते स्वागत समारंभ जाल्या उपरांत तो रथ आयतलो आमच्या चिकालीम सातेरी देवळा कडेन आमची सगळे दाबोलीची जी आमी जी ह्या उत्सवाची कमिटी आहा ती कमिटी थंयसर ते स्वागत करतले, त्या रथाचें स्वागत करतले. थंयसून एक आमची फूल म्हणजे जे भावीक आसा, जे देवाचे मोगी आहा, देवाचे भावीक आसा, सनातन धर्माचे पण आसा, ते सगळे जाण थंय एक रॅली करतले. ती रॅली बायकाची आसतली किंवा गाडयांची आसतली आनी तो रथ घेवन आमी डायरेक्ट हांगा येतले, हुतात्मा चौका कडेन पावतले ती रॅली घेवन. त्या हुतात्मा चौका कडेसून थंयसून परते स्वागत जातले वास्को मतदारसंघान, ते स्वागत जावपाच्या रथाचें. थंयसून आमी देव दामोदराचें दर्शन घेतले, ते थंयसर एक बारीकसो कार्यक्रम आसतलो आमचो. ते जाल्या उपरांत थंयसून आमची म्हणजे लेझीम घारीत म्हणजे एक बऱ्या जल्लोशान आमी तो देवाची रथ आमी बरे जल्लोशान आमी हाडपाचें आनी थंयसर साईबाबा देवळा कडेन वचपाचें. साईबाबा देवळा कडेन जवळ जवळ 500 ते 700 भक्त जे आहा पळय तांकां आमी महाप्रसाद थेयल्लो आसा. सो सगळ्यांक तुमच्या माध्यमान सांगता की दनपारचे ते महाप्रसाद घेवपाक तुमी सगळ्यांनी थंय येवपाचें. थंयसून आमचो मागीर जेवणाचो कार्यक्रम जाल्या उपरांत 16 तारखेक थंयसून आमचो जी रथ आहा तो आमकां सड्यार वयतलो. सड्यार वयतना पयलीं आमच्या जेटी भागाचेर रुमडेश्वर भागाचेर रावतलो. थंयसर रुमडेश्वर देवस्थानाचे एक थंय कार्यक्रम जातलो. तेच्या उपरांत आमी साई मंदिरा कडेन पावतले, जे सड्याचे जो व्हडलो थंय एक व्हडलो कार्यक्रम आसतलो. थंयसर आमचे म्हणजे ढोल ताशांनी थंयसर तेंचें स्वागत जावपाचें आसा. थंयसून मागीर आमी आमचो रथ आमचे लक्ष्मी नारायण टेंपला कडेन जंक्शना कडेन आसतले. थंयसर आमचे थोडे भावीक थंय जमतले आनी थंयसर ते रथाचें स्वागत करतले. तो रथ मागीर तोच फुडें आमच्या मारुती देवळा कडेन वयतलो. मारुती देवळा कडेन जाल्या उपरांत निमाणो जो आसा पळय तो आमचो म्हणजे ह्या मतदारसंघाची समाप्ती म्हणटा ती आमी हांगा करतले गणपती टेंपला कडेन. आनी थंयसर एक बरे जल्लोशान म्हणजे अशें आतिशबाजी लावन बी आमी ते रथाचें स्वागत करपाचें आसा. हे सगळें सोंपल्या उपरांत तो रथ जवळ जवळ 7:30-8 म्हटल्यार तो हांगा शांतादुर्गा म्हणजे मुड्डे कांसावलेर आसतलो.
आनी मुड्डेर कासावले जावन मागीर तो सातेरी देवळा कडेन तेजें निवासस्थान आसलें थंयसर रावतले सांकवाळे लास्ट निमाणे आहा ते सांकवाळे म्हणजे हो आमचो रूट आसा आनी हो जो पूर्ण जो कार्यक्रम घडोवन हाडल्या याची आमची कमिटी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर बाब रवी नायक ह्या कमिटीचो मेन अध्यक्ष आसा आनी ताका साथ दिवपाक आमचो दयानंद मांद्रेकर किरण कानोळकर मागीर मटकर बाब आनी हो आमचो मादेव नायक हे 4-5 जाण आमचे खांबे ह्या आनी हेका तेंको दिवपाक आमी सगळे जाण हांगा जे सनातन धर्माच्या भावीक आहा ते हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा हांव तुमच्या माध्यमांतून सगळ्यांक एक वास्कोकारांक आमच्या मुरगांव तालुकाकारांक सगळ्या भाविकांक एक विनंती करता की ह्या कार्यक्रमांक तुमी समस्त सगळ्यांनी येवपाचें आनी जॉयन जावपाचें आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी हरवळ्या आमचो देव आसा आमी जेन्ना आमी इवन जेन्ना आमचो कोण आमकां सोडून गेलो जाल्यार आमची अस्थी म्हणजे थंयसर आमी हें करता सोडपाक लागून थंय वयता हें एक व्हडलें देवस्थान आसा आनी खंयसर तरी आमी तितले देवाक हें करिना पूण आमकां एक अशें आमच्या ह्या लिडरांनी अशें चिंतलें की ह्या देवाची एक यात्रा करपाचें आनी आख्ख्या समस्त गोंयाभर भोंवडपाचें आनी खरोखर तेंच्यांनी बरें डिसिजन घेतलेलें आसा आनी हो कार्यक्रम आमी 100% सक्सेस करतले हांगा जी टीम आसा आमच्या कडेन बोरकर बाब संजय सातार्डेकर आनी ह्या कार्यक्रमाक आख्ख्या गोंयभर भोंवता आमचो बाब दिक्षक तेणी खूब इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी हे कार्यक्रम आमकां सुद्दां मोटिवेट करपाक सगळ्या सनातन धर्माक मोटिवेट करपाक लागून तेजो मोठो सिंहाचो वांटो आहा तशेंच आमचो अध्यक्ष हांगा एक्टिवली कमिटी मिटींग घेत आसा हो कार्यक्रम सारको सक्सेस जावपाक लागून आमचो नितीन चोपडेकर बाब आसा आमचे कलीग कावन्सिलर अमय आसा रिमा आसा आनी शेळू आसा जेणीन आमकां हांगा जेवणाची बरी वेवस्था केलेली आसा म्हणजे सगळ्या कार्यक्रमांत सगळ्यांनी हारपोट लायलेलो आसा आनी म्हाका दिसता हो कार्यक्रम 100% सक्सेस जाता तुमी परत एकदा तुमच्या माध्यमांतून सांगूंक सोदता की सगळ्या तालुक्याच्या भाविकांक तुमी हांगा 16 तारखेक बरे संख्येन हांगा आमचे रॅलीक जॉयन जावपाचें तुम्ही जाणा आसतले की सेलेस्टर लँड जाल्या नंतर कुंभमेळा जाता ते आणि कुंभमेळ्यान एक म्हणणें आसा की वी युनायट टुगेदर आनी स्पिरिच्युअली तेजेर मायथॉलॉजिकली खुबशे बेनिफिट्स जाता लोकांक म्हणजे प्युरिटी जाता ती इन द सेम वे आयचो दीस मकर संक्रांत आसा सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा आनी एक बरी गोश्ट जाल्या की आमच्या लिडरांनी आनी आमी ठरयलें आसा की रुद्रेश्वर इज 11th रुद्र ऑफ द गॉड डेटी आनी इट बिलोंग टू द स्ट्रॉंग एज वेल एज मेडिसीन आनी अशें म्हटलें जाता की रुद्रेश्वर देवाचे आशिर्वाद आसा जाल्यार यू आर तुमची रुतांतल्यान एडिकेट जाता तुमची सपोज सिकनेस आसा जाल्यार तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा सो इज डेविटी ऑफ ब्लेसिंग जाल्यार आमी लोकांक अपील करता की ही रुद्रेश्वराची यात्रा खुबशे लोक थंय पावना आनी ते जशें दीपकान सांगलां की अंतीम संस्कार आसता तेन्नाच पावता पण बाकी विजिटिंगाक कोण वचना पूण आमी ठरयलां की रुद्रेश्वर अवतार सगळ्यांच्या घराघरांनी दारादारांनी पावचो आनी बरीच संकल्पना आसा आनी आमी अपील करता बहुजन समाज बाकीच्या लोकांक तेंच्यांनी लोक संख्येन येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो अशें आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक अपील करता दुर्देश्वर रथोत्सव समितीन हो कार्यक्रम जो घेतला तो आमचे लिडर रवी नायक याची अध्यक्षते खाली हो प्रोग्राम चालू जाल्लो 6 तारखेच्यान दुर्देश्वर रथोत्सव चालू जाला पेडण्यां मांद्र्या तिसवाडी बार्द हे सगळे तालुका भोंवन लास्टाक आमकां सावथ गोवा पयले पावणे आहा ते मुरगांव मतदारसंघ आसा आनीक आमी जाले 7-8 दीस कंटिन्यू तेजें भ्रमण चालू आसा आनीक आमकां उदंड असो प्रतिसाद सगळे भक्तगणा कडल्यान मेळटा जे तरेन वेगवेगळ्या तालुक्यांक मेळटा अशी हांव आशा करता मुरगांव मतदारसंघ 4 मुरगांव तालुका जो आसा 4 मतदारसंघां 4 मतदारसंघांच्या लोकांनी भव्य संख्येन तीर्थ प्रसादाचो तशेंच रुद्रेश्वर दर्शनाचे लाभ घेवचो हे करता आसतना आमी जात पात धर्म कसो हें करनाका जे लोक सनातन धर्म मानपी आहा जेंचो लोकांक देव रुद्रेश्वरा विश्वास आहा तेणी सगळ्यांनी हेजो लाभ घेवचो दर्शन घेवचें अशी विनंती करता धन्यवाद देव रुद्रेश्वराचो रथ आमच्या चिखलेच्यान जो प्रवेश जातलो किंवा कुठ्ठाळच्यान प्रवेश जातलो त्या रथाच्या वांगडा सगळ्यांनी सहभागी जावचे आनी जशें दिक्षकान सांगलें तशें तेजो तीर्थ प्रसादाचो लाभ घेवचो आनी हो कार्यक्रम आमचो सक्सेसफूल करपा खातीर हातभार लावचो तसोच दनपारच्या महाप्रसादाकूय उपस्थिती लावन ह्या ज्या देवाची जी पुण्यायी आहा ती सगळ्यांनी पावन करून घेवची इतलें सगळ्यां कडेन कळकळीचें आव्हान